भास वैयक्तिक अभिव्यक्तीचे एक रूप, सुसंस्कृत समाजाचे प्रतिबिंब, संस्कार समजूक आरसो. 1987 वर्सा कोंकणी गोंयची राजभास जाली आणि 1992 भारतीय संविधानाच्या 8व्या अनुसूचींतल्या 22चे अनुसूचींत भासांतली एक भास म्हणून अधिकृतपणान मान्यताय मेळ्ळी. ऑगस्ट 20 कोंकणीक मान्यताय मेळिल्लो दीस म्हणून उडगास काडटा. कोंकणी भास आणि संस्कृती प्रतिष्ठान विश्व कोंकणी केंद्र भाषाद्वारी भावैक्यता म्हणलेले ध्येय वाक्य दवरून विश्वभरचे कोंकणी भाषिक लोकांक एकठांय करतास आणि समाजाचे उदरगती खातीर वावर करता. तुमक सगळ्यांक अभिवादन करताची कोंकणी मान्यता दिसाचे शुभेच्छा सांगता. हांव सुचित्रा शेणॉय, आयची ही कार्यावळीची सूत्रसंचालिका. आयच्या संदर्भांत बीज भाषण करता डॉक्टर भूषण भावे, गोवा. लेखक, अणकार, प्रांशुपाल डॉक्टर भूषण विठ्ठल भावे 2 वार गोवा कोंकणी अकादमीचे आदलो उपाध्यक्ष. हानी MA इन मराठी अँड कोंकणी आणि सामाजिक भाषिक आणि तुलनात्मक अभ्यास म्हणलेल्या विषयारी PhD फावो केला. हानी साद आणि पडसाद, गोमांतक, खण व्यवसायाचेर आधारित साहित्य, हिंदी कोंकणी अध्येता कोश, माटोळी, गोंयांतले पारंपरिक खेळ, कारबारी कोंकणी अशे अनेक विशयाचेर पुस्तक रचयला. तशीची प्रसंगातल्यान व्यक्त जाल्ले दीनदयाळ, कथा सरस्वती, गोंय तांच्या पदस्पर्शान पावन अशे वेगवेगळे कृती अणकार केला. हांका अखिल भारतीय साहित्य परिषद नवदेहलीचे साहित्यकार सन्मान पुरस्कार, कोंकणी भाषा मंडळाचे शिक्षक प्रशस्ती, TMA पै फाउंडेशन पुरस्कार, मलेशियाचे गिविंग इकॉनॉमी एक्सलन्स अवॉर्ड 2024 अशे देश विदेशाचे अभिनंदन प्राप्त जाला. आता तुमगेल मुखार बीज भाषण करताची डॉक्टर भूषण भावे हानी. सगळ्यांक नमस्कार. या संस्थेचे अध्यक्ष व मानेस्त नंदगोपाल बाब, बाकीचे सगळे पदाधिकारी, आमचे डॉक्टर कस्तुरी माम, गोंयांतल्यान आयिल्लो म्हजो मित्र रमेश लाड, डॉक्टर संतोष पाटकर. हांवें आयकलां की प्रशांत आनी चेतन आयल्यात म्हणून, घडये जॉयन जायत ते थोड्या वेळान. हांगाचे सगळ्या संस्थेचे सगळे पदाधिकारी, या कार्यक्रमाक विशेष आमंत्रित पुणेच्या कोंकणी कला आणि भाषा केंद्राचे अध्यक्ष, ट्रस्टी आणि थंयच्या मिलेनियम नॅशनल स्कुलाचे ट्रस्टी अन्वित बाब फाटक, केदार बाब वाळिंबे, या कोंकणी केंद्राची कोऑर्डिनेटर प्राचीबाई नवाथे, आयज ज्यांचे पुस्तक हांगा प्रकाशीत जातात ते सगळे लेखक, अनुवादक, माता बंधू भगिनी. खंयच्यान सुरवात करप? 1200-1300 वर्सांचो इतिहास. साधारण 7व्या-8व्या शतकांत आधुनिक भासो तयार जाल्यो. मराठी, कोंकणी, गुजराती. प्राकृतांतल्यान एक इवॉल्वमेंट स्थानिक भाषांकडेन वचपाक लागलो. सुरवातीक काय विनोदी म्हणपा सारखे, हलके फुलके अशें साहित्य निर्माण जालें. नाटक आयलें, कारण नाटक हो एक असो प्रकार आशिल्लो आमच्या सगळ्या लोकसंस्कृतींतलो जो एट अ टायम इट कॅन कॅच द अट्रॅक्शन ऑफ 1000 ऑफ पीपल. सो नाटकांतल्यान तांचो वापर जावपाक लागलो ह्या भाशांचो. आणि हळूहळू सो हे 8वें 9वें 10वें शतक जे आसा ताका आमी हो कितें म्हणूं येता की मौखिक पूर्व काळ अशें ताका आमी भाशेच्या संदर्भान म्हणटात. सगळ्यांनी
जे प्रदर्शन लायिल्लें आसा तातूंत शिलालेख पळयला कोंकणीचो, जो श्रवण बेळगोळ हांगा आसा. कोणी प्रत्यक्ष जर पळयल्लो आसत हांगा जाल्यार खऱ्यांनीच थंय वतकीच माथें अभिमानान फुलता की एक कोंकणी शिलालेख आसा म्हणून. अशें खूब मेळत. म्हणजे हो एकूच ना, पूण हो सगळ्यांत आदलो, खबर आशिल्लो आदलो नोन फर्स्ट स्टोन इन्स्क्रिप्शन. ताच्या पयलींचे आसतले. आणि ते जे प्रयोजक क्रियापद आसा तातूंतले करवियले कदाचित गोंयच्या बोलयेंतल्यान कमी जालें, पूण हांगा हांव पळयतां कारवारान येता, शिरसीन येता, मंगळुरान येता. करयले, घालयले, पिवयले, भेश्टायले, ही सगळी क्रियापदां जी आसात ती अजूनय आमच्या ओठार आसात. म्हणजे 1200 वर्सांचो हो इतिहास आसा. एकदा अशें जाता इतिहासान कांय नांवां आसत किंवा कांय नॉमेनक्लेचर्स आसत ती चुकीची पडटात आणि ती रूढ जातात. आमी म्हणटात आयच्या दिसाक राष्ट्र मान्यताय दीस. Today is not our national recognition day. Our national recognition day was on 1975 when Konkani was recognized by Sahitya Academy as an independent language. That was our national recognition day. ही आमची भास संविधानान पावली, 8व्या अनुसूचीत पावली तो दीस. पण कांय गजाली इतिहासान घडून वतात आणि त्यो मागीर फुडें तश्योच कंटिन्यू जातात. तातलीच ही एक गजाल. पूण कितें आसूं आमच्या अभिमानाची गोष्ट की आमची कोंकणी भास आमच्या करन्सीचेर दिश्टी पडटा. आमच्या नोटीचेर 100 रुपया, 1000 रुपया हो आमच्या अभिमानाचो दीस. आणि म्हणून ह्या दिसाची तुमकां सगळ्यांक परबी भेटयता, शुभेच्छा दिता. आणि अध्यक्षांनी सांगलें तशें फुडल्या वर्सा खातीर जो संकल्प आसा आमचो की फुडल्या वर्साक मेळटले तेन्ना कितें फरक पडटलो कोंकणी चळवळींत, ताजेच तर योजना करपाची आसा न्ही आयच्या दिसाक. बाकी आमी उत्सवीच आसात कोंकणी समाज. आमकां उत्सव खूब आवडटात. एकठांय येवप, खावप, जेवप, सांस्कृतीक कार्यक्रम सादर करप आणि विविधता कितली आसा. आतां आमी फक्त गोंयचेच दिता उदाहरण. हांव बाकीचे हांव वचच ना, मंगळूर आनी बाकी कडेन वचच ना. म्हणजे एका मोटरसायकलीचेर 24 वरां भितर यू कॅन विजीट ऑल द 4 कॉर्नर्स ऑफ गोवा. इतलें ल्हान आसा. 3600 स्क्वेअर किलोमिटर. म्हणजे सकाळी नाश्त्यातल्यान पेडणेंतल्यान सुरवात केली. बाय आफ्टरनून आय शूड बी एट वास्को फॉर लंच, द वेस्ट एंड ऑफ गोवा. फॉर अ कप ऑफ टी आय शूड बी एट काणकोण. And by the end of the day, I should be at Molen, the extreme east border of Goa. इतलें ना आसा. पूण ह्या इतल्या ल्हानशा गोंयांत 250 250 परस चड लोकवेदाचे प्रकार आसात. तुम्ही ही इतलीच भूंय 3600 स्क्वेअर किलोमिटराची घेयात आणि दुसरे कडेन वचून पळयात रेस्ट ऑफ इंडिया. इतली विविधता मेळची ना तुमकां सगळ्या बाबतींतली. म्हणजे अश्मयुगांतल्यान सुरू जाल्लें जीवन गोंयांत पळोवपाक मेळटा. आय डोंट नो हाऊ मेनी ऑफ यू विजिटेड गोवा. पूण प्रस्तरकालीन चित्रां बी जर पळयलीं डॉक्टर कस्तुरीमाम जाल्यार ही प्राचीनता लक्षांत येता की कितले 1000 वर्सां फाटीं हांगा मनुष्य वस्ती आशिल्ली. सो कितल्यो पिळग्यो जाल्यो हांगा मनशांच्यो. आनी हें सिविलायझेशन कितलें आदलें आसा गोंयचें, जे कदाचित उर्वरीत भारतांत खंय पळोवपाक मेळना. त्याच कुडक्यांत तितल्याच भागांत इतले प्राचीनताय आसा ह्या सगळ्या. आयज हांगा पुणेच्यान मंडळी आयल्यात आनी अध्यक्षांनी बरोबर म्हळें की हो आमचो नॅचरल कोंकणी प्रदेश न्ही. आमचो नॅचरल कोंकणी प्रदेश सकयल लायला. सौराष्ट्र आसा, बर्बर आसा गुजरात, कर्हाट आसा, मागीर रत्नागिरी आसा, मागीर सिंधुदुर्ग आसा, मागीर गोवा आसा, मागीर कारवार आसा, मागीर मंगळूर आसा आनी मागीर कोचीन आसा. हो जो निमुळटो पट्टो आसा जाका कोकण म्हणटात. अशें न्ही की बाबा कोकणांतलो मुखेल समाज कोंकणी आसा म्हणून ना. ह्या पुराय कोकणांत 7-8 भाशा उलयतात. पूण आमकां कोंकणी नांव मेळ्ळा आनी खंयच्या भाशेक कोंकणी नांव मेळिल्लें ना. सो मायनॉरिटी लँग्वेज आसून सुद्दां कोकणांतली कोकणाचें स्पिरीट कोंकणी भाशे कडेन आसा.
हांगाची उत्सव परंपरा, हांगाची अन्न संस्कृती, हांगाची गृहनिर्माण संस्कृती, हांगाची वस्त्र संस्कृती, हाचे आमी शिलेदार आसात. तो वारसो आमी चलयतात इतली वर्सां. हे आमचे गोंयचे वैशिश्ट्य आसा, हे कोंकणी समाजाचे वैशिश्ट्य आसा. आणि म्हणून लोकवेदान जाका साता कोंकण म्हणलें, सप्त कोंकण असो ताचो उल्लेख सकयल लायला, मुद्दाम पळोवचें सगळ्यांनी. हे सप्त कोंकणाचो संदर्भ घेवन साधारणपणान 5-5.5-6 वर्सांचो हो कोंकणी समाज हांगा आसा, जाचो उल्लेख महाभारतान आसा, जाचो उल्लेख अनेक पुराणांनी आसा. स्कंद पुराणान आसा, हरिवंश पुराणान आसा, विष्णू पुराणान आसा. इतली प्राचीन ही भूमी आसा, इतली प्राचीन ही संस्कृती आसा. आणि ही प्राचीन फक्त सांस्कृतिक नदरेन ना, जगभरान बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट म्हणून जे कितें 6-7 प्रदेश मानतात तातूंत आमचो प्रदेश सह्याद्री, द वेस्टर्न घाट्स, हो एक बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट आसा. आणि तो हॉटस्पॉट आसा अशें म्हणून गोंयकार केन्ना रावले नात. गोंयकारांनी ताजेरूय संशोधन केलें, ताजे कडेनय लागसाण साधली. आमचे कडेन प्राचीन वैद्य कला आसा, ओल्ड अँड एन्शियंट मेडिसिनल आर्ट हे आमचे कडेन गोंयचे आसा, की ह्या निसर्गा कडेन रावता आसतना ताचो फायदो कसो करून घेवप, ही वखदी झाडां सोदून कशी काडप, आणि हाऊ टू इनकॉर्पोरेट देम इन अवर डे टू डे लायफ, हे सगळे ह्या समाजान केले. उदाहरण म्हणून एकूच सांगता, कारण आयज वेळ कमी आसा आमचे कडेन. हॉर्तुश इंदिकुश मलबारिकुश नावाचो ग्रंथ हांगाच्यान सकयल मलबार वाठारांत तयार जालो. आता ह्या वर्सा ताका 335 वर्सां जाली. 1635 somewhere it was published, the first volume. तातून जर तुम्ही पळयले 13 व्हॉल्युम्स, थोडे काम न्ही, जवळ हजारांनी पानांचो ग्रंथ. ते करता आसतना तातून प्रत्येक झाडाचे फ्लॉवरिंग टायम, फ्रुटींग टायम, मेडिसिनल युजीस, ऑक्युपेशनल युजीस, ताजे सगळे स्केचीस, व्हर्टिकल स्केच, हॉरिझॉन्टल स्केच, सगळे स्केचीस तातूंत. आणि कोंकणी नांव आयज सुद्दां खंयच्याच देशी भाशेन वनस्पतींची 600-700 नांवां आशिल्लो ग्रंथ उपलब्ध ना देशी वनस्पतींची, पण आमचे कडेन आसा. 600, more than 600 species of plants have been mentioned. कोंकणी नांवां, माड, माडी, चींच, सायल, अशी 600. आमी हांगा बशिल्ल्या पैकी सगळ्यांक सांगलें की मातशी कागदार बरयत, हाऊ मेनी ट्रीज वी नो, 10, 20, 30, 40, मे नॉट बी मोर दॅन दॅट. 600 झाडांची माहिती. केदो व्हडलो अभ्यास. ही परंपरा आसा आमची. म्हणजे आमी फक्त मूर्तिकला, स्थापत्यकला, वास्तुकला, धातुकला, हस्तकला हातून प्रवीण नाशिल्ले कोंकणी समाज. कोंकणी समाज विज्ञानाच्या मळाचेरूय तितलेंच ताकदीन काम करतालो. गोंयान कुंकळी नांवाचें गांव आसा सावथ सालसेटीन. थंय फर्नस आशिल्ले दोतोर. 1000 डिग्रीज सेंटीग्रेड टेम्परेचर जाका जाय मेल्ट करपाक तशे तरेचे फर्मास, जंय ह्यो घाटी तयार जाताल्यो, देवळांच्यो, चर्चींच्यो घाटी, त्यो मोल्ड जाताल्यो थंय. इतले विज्ञानान आमी विकसीत आशिल्ले. म्हणजे ही सगळी परंपरा आसा आमची सगळी. दुर्दैवान इतल्या मोठ्या वैभवशाली तेंगशेचेर पाविल्ल्या गोंयचेर एक आक्रमण अशें जालें की त्या आक्रमणान सगळें कितें उध्वस्त करून उडयलें. मायग्रेट करचें पडलें लोकांक, स्थलांतरीत जावचें पडलें. स्थलांतरण हो आयचो स्थायी धर्म आसा. लोक शिक्षणा खातीर वतात, वेवसाया खातीर वतात, प्रसिद्धी नामना मेळोवपा खातीर वतात. पूण धार्मीक बळजबरी जाली, अत्याचार जाले आणि धर्म टिकोवपा खातीर समाज भायर सरलो. ताका घरदार सोडून वचचें पडलें. आणि आयज हे सगळे समाज हांगा इतले पयस रावन सुद्धा आपली मुळां इतली घट्ट धरून आसा. इतलो चिवट समाज आसा. हो समाज इतलो चिवट आसा की एकदां न्ही 2दा रिलिजियस कन्वर्शन्स करची पडल्या त्या समाजाक.
गोंयान पोर्तुगीजांनी लादिल्लें ख्रिस्ती धर्मीकरण केलें. मंगळुरान जेन्ना समाज आयलो तेन्ना हांगा टिपू सुलतानान म्हळें तुमकां हांगा रावपाचें आसा जाल्यार मुसलमान जायात. धर्तरीच्या फाटीचेर दोनदा रिलिजियस कन्वर्शन्स करून सुद्दां 400, 450, 500 वर्सां उपरांत आमी कोंकणी समाज म्हणून उबो राविल्लो हो समाज ही सादी सुदी गजाल न्ही. ही अभिमानाची गजाल आसा. ही पुरुषार्थाची गजाल आसा. आणि म्हणून ह्या दिव्य परंपरे कडेन आमी जेन्ना फुडें वतात ही परंपरा घेवन, इतलो सोशीक, इतलो चिवट, म्हणजे आय डोंट नो हाऊ मेनी ऑफ यू रेड गोपाळ कृष्ण पैस स्वप्न सारस्वत. प्रत्येकान वाचपाक जाय अशें पुस्तक की जे आमच्या मुळां कडेन व्हरता, आमच्या रुट्सां कडेन व्हरता आमकां. बरें, हो समाज स्थलांतरीत जालो. नॉर्मली कितें आयकतात आमी? स्थलांतरीत समाज हो मूळ समाजाक बर्डन आसता. कारण ते आयलायते आयिल्ले लोक असतात न्ही, भायल्यान आयिल्ले लोक असतात. ते ज्या समाजान वतात थंय बर्डन जातात, चेपण जातात तांचेर. कोंकणी समाज तशी जालो ना. कोंकणी समाज जंय वचत थंय लाभदायक थारलो. कारण ताचे कडेन विद्वत्ता आशिल्ली, अनुभव आशिल्लो. तो मागीर कृशीचो आसत. म्हाका याद जाता एक टॉमे पिरीश नांवाचो प्रवासी गोंयांत आयलो. भारतभर आयिल्लो तो, गोंयांतूय आयलो. 1512 ते 1515 गोंयांत रावलो. टॉमे पिरीश, यू कॅन गुगल इट. आनी टॉमे पिरीश बरोवन दवरता गोंयकारांचें वर्णन 16व्या शतकांतलें, ट्रान्सलेटेड बाय फादर थियोफिलस लोबो इन इंग्लीश फ्रॉम फ्रेंच. तो बरयता, नाव अवर रोड टेक्स अस टू द मॅग्निफिशंट किंगडम ऑफ गोवा, द की टू द फर्स्ट अँड सेकंड इंडिया. त्या वेळार गोंय तशेंच आशिल्लें न्ही. मुरगांव पोर्ट वॉज द व्हेरी प्रॉस्परस पोर्ट, जो उत्तरेंतल्यानूय आनी दक्षिणेंतल्यानूय बी, म्हणून की टू द फर्स्ट अँड सेकंड इंडिया म्हणलें ते त्या अर्थान. अख्ख्या जगात देशांतलो माल व्यापार वो थंयच्यान, मुरगांवच्यान, वास्कोच्यान वो 16-17 देशांक निर्यात जातालो. आनी थंयच्यान येतालें कितें? थंयच्यान येतालें भांगर. म्हणून भांगराळें गोंय, म्हणून गोल्डन गोवा. गोल्डन गोवा कितें अशें बेश्टेच नांव पडिल्लें ना तें. आमचे सगळे गोंयांतले इंट्रस्टिंग गोश्ट सांगता, मुद्दाम पळयात तपासून. शेट समाज आसा गोंयांत, सोनार समाज, गोल्डस्मिथ कम्युनिटी. त्यांची आडनावां पळयात. सगळी आडनावां कनेक्टेड विथ द बीचीस ऑर रिवर, वॉट एवर, बट नियर द वॉटरवेज. कित्या खातीर? व्यापार जो येता तो घेवप आनी त्या बदलान भांगर घेवप व्यापार दिवन. ही परंपरा. म्हणून भांगराची परंपरा आसा गोंयकारां कडेन. म्हणजे आमी फुलांची भांगरां केलीं, फळांची भांगरां केलीं, मोगऱ्या आटी केली. धीस एंटायर ट्रेडिशन अशेंच आयिल्लें ना तें. इट वॉज म्हणजे वेर वी वेर एट द गोल्डन इरा म्हणटात तशें, रायट फ्रॉम द 8th century ऑनवर्ड्स. ही आमची परंपरा आसा. आणि म्हणून जंय गेले थंय बर्डन जाले नात. आपली विद्वत्ता आतां केरळान पळयात, मोठ्यो मोठ्यो शिक्षणीक संस्था स्थापन कोणी केल्यात? गोंयकारांनी केल्यात, कोंकणी भाशक मनशांनी केल्यात. मंगळुरान पळयात, सगळे कडेन वचत थंय अशी स्थिती आसा. शैक्षणीक संस्था स्थापन केल्यो, सांस्कृतीक केंद्रां स्थापन केलीं, मोठ्या प्रमाणाचेर सेवा सुरू केली. हे सगळें गोंयकारांच्या बाबतींत घडिल्लें आसा. हांव केन्ना केन्ना विचार करता, आतां चवथ येता 8 दिसांक, चवथीक मुर्ती तयार करतात. ही मुर्तीची खूब मोठी परंपरा आशिल्ली. आज गोंय जवळ जवळ 1.5 ते 2 लाख मुर्ती आयात करता भायल्यान. आतां ही गरज गोंयानूच भागताली पयलीं, म्हणजे सगळे मुर्तीकार गोंयांतूच आशिल्ले. आयज आमी पेण, पनवेलच्यान मुर्त्यो हाडटात. ह्या पेण पनवेलच्या मुर्तीकारांची आडनावां वचून तपासात. दे आर ऑल मायग्रेटेड गोवन्स. म्हापशेकार, बार्देसकार अशीच नांवां आसात तांची सगळ्यांची. म्हणजे केदी व्हडली मूर्तिकला, केदी व्हडली शिल्पशास्त्र, केदे व्हडले स्थापत्यशास्त्र, केदे व्हडले वास्तुशास्त्र साखव बांदिल्ले गोंयकारांनी. आदी कळस मग पाया हेमाडपंथी स्टायलीन मंदिरां बांदिल्लीं अजून शिल्लक आसात. मांडवीचो पूल मोडलो. इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर ही सगळी आमची कामां जाली. सांस्कृतीक मळाचेर मंजेश्वर गोविंद पै आसत,
जो राजकवी जालो हांगाचो कन्नड भाशेचो, दुसऱ्या भाशांनी योगदान दिलें. 13-14 भाशांनी गोंयकारांनी कोंकणी मनशान योगदान दिलां. 13-14 भाशांनी बरयलां. इतलो मल्टिलिंग्वल समाज देशाच्या फाटीर पळयात सोदून मेळटा जाल्यार. जो फ्रेंचांनी बरयता, जो पोर्तुगीजींनी बरयता, इतली एक्सपर्टायजीन बरयता की मूळ लेखकाक फाटी उडयत. ही परंपरा आसा. आणि म्हणून एक संस्कृती निर्माण जाली ह्या सगळ्यांतल्यान. पुंडलीक नायक हांणी आपल्या एका कादंबरींतल्यान ताचें वर्णन अशें केलां, काठी, मठी आनी मिठी अशें म्हणलां ताणें. ही परंपरा कशी आशिल्ली, निसर्गा कडेन अत्यंत अनुकूल जाल्ली, इको फ्रेंडली जाका आयज म्हणटात, सस्टेनेबल जे शब्द वापरतात आयज, तशीच ती पद्दती आशिल्ली सगळी. काठी, मठी आनी मिठी. काठी म्हळ्यार फुडें 4 म्हयने पावस आसा, मागीर जळोव मेळचो ना, फायरवूड मेळचें ना, म्हणून ताचो केल्लो पुरमेत, प्रोविजन ऑफ द फायरवूड दॅट इज रिक्वायर्ड फॉर नेक्स्ट monsoon. ड्युरींग monsoon यू विल नॉट गेट एनीथिंग ड्युरींग दॅट टायम. सो तो सगळो पुरमेत घरान करून दवरपाचो, काठी. मठी, घराची शाकाळणी करपाची, घर पावसा खातीर रेडी करपाचें, बांदून परत खंय गळटा खंय गळना पळोवपाचें सगळें. आनी मिठी, दर्या कुशीर रावतात न्ही आमी, सो आमचे कडेन मीठ भरपूर आसा, त्या मिठाचो सम्यक वापर करपाचो. मागीर खारयल्लें नुस्तें आसत, खळांतली आमली आसत, हें सगळें फुडल्या 4 म्हयन्यांची तजवीज करपाची. काठी, मठी, मिठी. अशा तरेचें एक सिव्हिलायझेशन हांगा आयलें, जें सस्टेनेबल आशिल्लें, जे इको फ्रेंडली आशिल्लें, जाका आयच्या भाशेन आमी म्हणटात पर्यावरण पूरक. हेंच न्हय, आनी कांय वेगळें नाशिल्लें तें. अशा तरेचें एक जिवीत हांगा निर्माण केलें. पुर्तुगीजांनी सुद्दां हें सगळें बरोवन दवरिल्लें आसा. एक गार्शिया द ऑर्त नांवाचो अधिकारी गोंयांत जावन गेलो. ताच्या नांवान एक गार्डन आसा गोंयांत, पणजे. ताणें सुद्दां ह्यो गोंयच्यो म्हणी, ओपारी, कितली गिरेस्त परंपरा आसा. हांगाय आसतली मंगळुरांत तुमचे कडेन. मेल्विनाच्या साहित्यांतल्यान, बाकीच्यांच्या साहित्यांतल्यान ती दिश्टी पडटा. वाक्प्रचार, इडियम्स, फ्रेजीस कितले रीच. म्हणजे भाशेचो खंयचो स्तर आमी गाठिल्लो तेन्ना. जी हायट कृष्णदास श्यामाच्या साहित्याक पळोवपाक मेळटा 16व्या शतकांत. मागीर 200 वर्सां जी पुर्तुगीजांनी आमची भास मारली, बंदी हाडली भाशेचेर, 1684 to 1884 मे बी, टील कुन्ना रिवर कम्स टू गोवा. 200 वर्सान इतली रसातळाक गेली भाशा आमची की आमचे कडेन व्याकरण ना, आमचे कडेन उलोवपाक धड वॉकेब्युलरी ना, शब्दसंपत्ती ना, अशी परिस्थिती निर्माण जाली. आणि म्हणून ह्या सगळ्या गोष्टींचेर स्वातंत्र्या उपरांत, गोंयच्या मुक्ती उपरांत खऱ्या अर्थान सुरवात जाल्ली आसा. म्हाका अभिमान दिसता आयज की ह्या विश्व कोंकणी केंद्रान हांगा आमी बसल्यात. कोंकणीचें येदें व्हडलें केंद्र खरें म्हणजे गोंयांत आसपाक जाय आशिल्लें, तेच्या मूळ पिठान आसपाक जाय आशिल्लें. पूण बरें आसा, आमचो बाकीचो मायग्रेटेड समाज सुद्दां इतलोच जागृत आसा, सजग आसा की तांणी हें येदें व्हडलें आस्थापन हांगा उबें केलां. त्या आस्थापनाच्या माध्यमांतल्यान कितल्या प्रकारच्यो एक्टिविटीज जातात. म्हणून आयज जेन्ना आमी जशें म्हळें की काळाची गरज वळखून आमी पावलां उखलपाक जाय म्हणून. कितें आसा काळाची गरज? ल्हान भाशांचो फुडार आतां कितें उरतलो फुडें? उलोवपाची भाशा म्हणून टिकतली. जो पर्यंत तुमच्या आमच्या ओठार आसा तो पर्यंत भाशा टिकतली, एब्सोल्युटली नो डाऊट. पूण ती भाशा कित्या खातीर? फक्त वेव्हारा खातीर? फक्त भावना पावोवपा खातीर? फक्त संवादा खातीर? का ती फुडें ज्ञान भाशा जावपाक पावतली, नॉलेज लँग्वेज जावपाक, नॉलेज टेक्स्ट निर्माण करपाक पावतली? हें आमी ठरोवपाचें आसा. ताजे संकल्प कशा दिसा करपाचे की आमच्या भाशेक आमी कितें फक्त बोली भाशा, तोंडावेली भाशा, जिबेवेली भाशा, ओठावेली भाशा म्हणून तिगयतले, का ताजे फुडें बसून ज्ञान भाशा जशे डोमेन्स काडले समजा जाल्यार सहज एक 150-200 डोमेन्स येतात. नवीन नवीन डोमेन्स वाडत आसात. म्हणजे केन्ना आयकून नाशिल्लें AI आतां आयलें ह्या 5 वर्सांत. तर AIचो आनी कोंकणीचो संबंद कितें? हांव विचार करता केन्ना की आमी केन्ना ताचो उपयोग करपाक शकतले.
ह्या मोबायलाचेर इंटरनेटाचेर आमी कोंकणी म्हणून खंय आसात? ह्या सोशल मिडियाचेर आमी खंय आसात? प्रिंट मिडियान आमी बऱ्यापैकी व्यक्त जाल्यात. दर वर्सा 150-200 पुस्तकां कोंकणीन प्रकाशीत जातात. सो देर वी आर डुईंग व्हेरी वेल. नाटकाच्या मळाचेर आमी उच्चांक गाठला की आमची कितली 100-200 नाटकां आनी तेंचे 100 प्रयोग सुद्दां जातात. बरी गोष्ट आसा. आतां आमी धार्मीक साहित्याच्या भजन अभंग हेच्या मळाचेर सुद्दां आयले, थंय व्यक्त जावपाक लागले. देर ऑल्सो वी आर डुईंग व्हेरी वेल. कोंकणीन संवसाराक कितें दिलें? जगाक कितें दिलें कोंकणीन? उलो सांगिल्ल्या भशेन सुंदर मुर्तीकाम, सुंदर कावी कला, सुंदर स्थापत्य, सुंदर संगीत. हें आमचें संगीत म्हणून कितें जें आसा पळय तें सोदपाची गरज आसा न्ही एका अर्थान, की पयल्या संगीत संमेलना पासून हो सोद आमचो चालू आसा. आनी म्हणून आमी संवसाराक कितें दिवपाक शकतात? आयज जेन्ना नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आयल्या अशा वेळाचेर जाका आमी इंडियन नॉलेज सिस्टम म्हणटात, आमची मुळाची हांगा वेवस्था कितें आशिल्ली? ती मुळाची वेवस्था आमी सोदून काडटले काय म्हणून सगळ्या बाबतींत, समाजाच्या वेव्हाराच्या बाबतींत आसत, संस्कृतीच्या मळाचेर आसत, विज्ञानाच्या मळाचेर आसत, जाल्यार ती आमची नॉलेज सिस्टम आमकां परत उस्तून काडपाची आसा, सोदून काडपाची आसा. नंबर 1. जाका ट्रेडिशनल नॉलेज म्हणटात, टिके, कितलें आसा पारंपारीक ज्ञान कोंकणी समाजा कडेन? हो फुडल्या जनरेशना खातीरचो ठेवो आसा. इट्स अ ट्रेजर फॉर द फ्युचर जनरेशन्स. खुबशा आधुनीक प्रश्नांच्यो जापो आमच्या पारंपारीक सिस्टमीत आसात. मागीर ते प्रदूशण आसत, कितें म्हणात तुमी, आयचे प्रश्न, तांच्यो जापो आमच्या ट्रेडिशनल सिस्टमीन आसात. आमी सोदून काडपाची गरज आसा. हो कोंकणी समाजाची ही आयची ही गरज आसा, नीड ऑफ द आवर. आनी म्हणून डिजिटल युगान जगता आसतना आमच्या मदीं हांगा वाळिंबे सर आसात, की ह्या डिजिटल युगान मानवी हस्तक्षेपान आमी सगळें करपाक शकनात. ह्युमन मॅन्युअल एप्रोच इज नॉट एडवायजेबल, कित्याक ताका वेळ लागतलो खूब. टेक्नॉलॉजी कशी हाडूं येता आमी हांगा ह्या सगळ्या विशयान? डॉक्युमेंटेशन आसत, डिजिटलायझेशन आसत, हातूंत टेक्नॉलॉजीचो उपयोग जो पर्यंत आमी करनात, आयटीचो उपयोग करनात, एआयचो उपयोग आमी करनात, तो पर्यंत हें सगळें ज्ञान जें आसा कोंकणी समाजाचें तें डॉक्युमेंटेशन जावपाक वर्सां लागतलीं आनी परवडची नात आमकां. आमकां फुडल्या 5-10 वर्सांन जाय सगळें हें. ताजें एनालिसीस आमी करपाक लागपाक जाय. आतां कोंकणी समाजाचो हेतू असो आसपाक जाय की आतां इतल्यो बोली उलयतात कोंकणी समाजाच्यो. जॉर्ज अब्राहम ग्रेयर्सनान 16 बोली म्हणिल्ल्यो, आतां 16 न्ही 20-40 बोली आसात वेगवेगळ्या भागाच्यो. व्यक्तिशा काही गट आसात, सामाजीक गट आसात, आर्थीक गट आसात, वेगवेगळ्यो बोली आसात, व्यावसायिक गट आसात. ह्या बोलींचें एकत्रीकरण करपाक जाय आमकां, शब्द समुच्चय जाय आमकां. ताज्या खातीर कांय टॅक्नॉलॉजीचो आधार घेवचो पडटलो. अशे तरेन कांय प्रोजेक्ट्स घेवन आमकां फुडें वचचें पडटलें जेन्ना आमी ह्या डिजिटल युगान जगतात तेन्ना. आनी म्हणून डेटा कलेक्शन आसत, डॉक्युमेंटेशन आसत, एनालिसीस आसत डेटाचें, ह्या सगळ्या खातीर, आनी मागीर कल्चर स्टडी आसत आमची, ह्या सगळ्या आमच्या मुळां कडेन वचपा खातीरचो जो सगळो आसा, हे न्यू फ्रॉन्टियर्स आसात. ही नवी क्षेत्रां, नवी मळां, ह्या मळांचेर काम करपा खातीर आयच्या दिसा, ह्या मान्यताये दिसा जेन्ना आमची भास संविधानाच्या 8व्या अनुसूचीत पावल्या, आमी संकल्प करपाची गरज आसा. तशे तरेन कांय शॉर्ट टर्म, मिड टर्म आनी लाँग टर्म अशे 3 तरांचे प्रोजेक्ट्स आमकां डिफायन करचे पडटले सगळ्यांनी मिळून. हे कितें वर्ल्ड कोंकणी सेंटराचीच जबाबदारी न्ही, हांगा बशिल्ल्या प्रत्येकाची, इंडिव्हिज्युअली आनी इन्स्टिट्युशनली, आमच्या सगळ्यांची. शैक्षणीक संस्था आसा, आतां गोंयान KG to PG मेरेनचें शिक्षण आसा, मंगळुरान आतां कॉलेज लेवलाचेर शिक्षण आसा, केरळान प्राथमीक स्तराचेर शिक्षण आसा, सगळे कडेन सरकार मान्य अकादमी आसात. ह्या सगळ्यांनी मिळून एक असो व्यापक प्रोजेक्ट एका विशिश्ट दिशेन चलपा खातीर. बाकी लिपी आसात, स्क्रिप्ट्स आसात, हे बारीक बारीक मायनर भेद आसात आमचे मदले, ते आतां सायडलायन करचे पडटले. वी वील हॅव टू मार्च टुगेदर इन दॅट डायरेक्शन ऑफ न्यू फ्रॉन्टियर्स, हे जे सगळे आतां सांगले ते. आनी त्या दृश्टीन आमी सगळ्यांनी वावुरचें. ताज्या खातीर आयज संकल्प करपा खातीर आमी आयज सगळे हांगा जमिल्ले. तुमची रजा घेता. देव बरें.